क्वेश्चनिंग कितें केलां, इंटरोगेशन कितें जालां, आय डोंट थिंक इट इज रायट फॉर मी टू स्पीक अबाउट इट. बट एक गजाल सांगन दिसता, 2 दिसां पयलीं आमी आझाद मैदानार सांगिल्लें की कितें जावपाचें आसा आनी 2 दिसांनी कितें जालें. फक्त एक कॉमन मनीस म्हणून, सामान्य मनीस म्हणून तुमी पळयता ते एकदां तकलेन घेया आनी मनांतल्यान विचार करून ह्या फाट वोट करा. आमकांय फॅमिली आसा, म्हाका म्हजें एक हें आसा, म्हणजे पिलर्स आसा. पिलर्स इज माय फॅमिली, माय वायफ, माय चायल्ड, माय मदर, माय फ्रेंड्स हू स्टँड विथ मी. देवी चिमलकरीण, देवी नवदुर्गा, आमचो गांवचो सापकांठार. आनी सदांच हांव सांगता, आमचे जे लोक आमचे बरोबर आसा पळय ते, कितलेय सतावणूक जाले, कितली अडवणूक जाली जाल्यार आमी फाटीं सरचे ना. पण प्रत्येक गोश्टीक एक लिमीट आसता आनी ती लिमीट आज म्हाका क्रॉस जाल्या कशी दिसता. आज एक मिडल क्लास बहुजन समाजांतल्या भुरग्याक येदी व्हडली पार्टी भिता, भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती येदी व्हडली पार्टी जी आसा ती भिता. ईडी इज ओन्ली फॉलोईंग दी ऑर्डर्स ऑफ द बॉसीस, इट इज अंडरस्टूड. बट हे त्रास इतल्या खातीरच की आमी विरोधक म्हणून आज भारतीय जनता पार्टी विरुद्ध वावुरता. आनी हाचे त्रास आमकां जाताय, मनाक त्रास जाता, जिवाक त्रास जाता, खूब गजाली आसा. पण नियती, जी नियती आसा, जो नेचर आसा आनी कर्मा जें आसा, दॅट ऑलवेज सेज, एंड आय स्ट्रॉंगली बिलीव, वॉट गोज अराउंड कम्स अराउंड, एंड वॉट गोज अराउंड फास्टर will come around faster, and that's a law of inertia, will hit those who are doing this very fast. It's unfortunate that today आमचे सारखे मिडल क्लास लोक जे टिचराच्या चल्या कडल्यान आज हांव एज अ सक्सेसफूल लॉयर जालो एंड एज अ गुड सक्सेसफूल पॉलिटिशियन आज फक्त सूड घेवपा खातीर जे राजकारण चलयलां, आज ताजो हांव निशेध करता. म्हणजे फक्त प्रत्येक बहुजन समाज, प्रत्येक गोंयकार, नॉट जस्ट बहुजन समाज, आयज म्हाका जाल्यार फाल्यां तुका, एनीबडी कॅन बी इन द पोजिशन दॅट आय एम. आज एज अ पॉलिटिशियन जर म्हाका हो हॅरेसमेंट करता, एज अ पॉलिटिशियन जर म्हाका मानसीक त्रास, म्हज्या फॅमिलीक मानसीक त्रास दिता, जाल्यार तुमी, आमी, म्हजे बरोबर आशिल्ले लोक आनी गोंयचो खंयचोय मनीस जो आसा तो फाल्यां ह्या पोजिशनार आसपाक शकता. तेन्ना ह्या फाट ओगी रावूं नाका. 2 म्हयन्या भितर गोंयान बदल घडोवन हाडपाची आनी 2027 बदल घडोवन हाडपाची. तो बदल तुमी घडोवन हाडपाक जाय. आय डोंट थिंक दीस इज ओवर इन एनी फॉर्म. हो म्हाका, हांवें आत्तां कोणी म्हाका विचारलें कितें जालें काय म्हणून. नाटक सुरू जालां आनी नाटकाचो पयलो अंक प्रॉबेबली आज सोंपला. सो फाल्यां तुमकां परतो दुसरो म्हाका अजून कांय आपोवना, पण ज्या तरेन ज्यो गजाली घडटा त्या तरेन त्यो गजाली म्हाका दिसता अशे तरेन आमकां इलेक्शना कडल्यान पयस दवरपा खातीर आज हो टायम सादिल्लो. I have no more words to say anything further. ED is doing their job, which they are asked to do. I have cooperated with investigation. आमी आज सकाळच्यान सांज मेरेन हांगा आशिल्ले. कोइन्सिडेंटली 3 जे तिसरे लोक आशिल्ले ते म्हाका आतां कळ्ळें की दॅट इज आमचो भंडारी समाजाचे अध्यक्ष बाब अशोक नायक आशिल्ले, दत्तप्रसाद नायक, who is also a Bandari leader, and Ramrao Bab, who is also a Bandari leader. It is not coincident that this has happened. जाती वयल्यान उलोवचें न्ही आनी जाती वयल्यान कांय करचें न्ही अशें म्हणून आमी सदांच म्हणटा, पण आज म्हणून दिसला आनी जांकां समजुपाक जाय तांणी समजुपाक जाय. हाच्या भायर आनी कांय उलोवपाचें ना. तीन लीडर भंडारी समाजाक सेम रिलेटेड केसीस, ऑल आर कनेक्टेड, ऑल कॉल्ड फॉर सेम रिलेटेड केसीस. आता मेंबराक तुमकां विचारले अहमदाबाद, तेंच्यांनी म्हणटा इलेक्शन रिलेटेड तुमकां क्वेश्चन केलें, तुमकां सेम केलें. प्रश्न म्हाका बाकीच्यांचे कितें प्रश्न विचारले आनी कितें म्हाका खबर ना, पण कोइन्सिडंट इज, ऑर इज इट अ कोइन्सिडंट, ऑर इज इट टू मच ऑफ अ कोइन्सिडंट दॅट 4 leaders of Bandari community are called together, including Adhyaksh of Bandari Samaj. It speaks volumes of what is happening and what is made to happen. Whatever it is, I think people who are doing this, आणि आमकां म्हणजे आज हांगा गिरट्यो घालताले सायडीन ते तुमकांय कोण ते खबर आसा, पयरच्याय सभेक ते आशिल्ले, आजूय हांगा आसा. आनी नॉर्मली ही इज सीन
with Chief Minister of Goa most of the time. So I don't think I need to speak any further. What is there? I think आता खतरे आशिल्लो record करतालो. I saw him. So he is there, seen there. He's seen in Secretariat. He's seen in Assembly. He was seen here. He was seen at Azad Maidan. He's seen quite often. So what this is all about? Yes, सांगपाक म्हाका दिसता आनी दुसरे words हांव use करना. Because I have said so much today, probably lot of more things can happen. My life, my personal life, my family's life can be at stake. But हे सगळे घडटा आसतना लोकांनी एकूच गोष्टीचो विचार करपाक जाय. जे आज म्हजे कडेन घडटा ते जर फाल्यां तुमच्या भुरग्या कडेन घडत, तुमच्या भावा कडेन घडत, तुमच्या बापाय कडेन घडत जाल्यार तुमी सोंसतले. हे तुमच्या पुता कडेन घडत जाल्यार तुमी सोंसतले. तुमच्या घोवा कडेन घडत जाल्यार तुमी सोडटले. म्हाका दिसता हाजे जर आन्सर ना जर आसा न्ही तेन्ना विचार करून भायर सरात त्या फाट आनी विचार करून मत मारा. काय गजाली हांव तुमकां प्रत्येक फावटी सांगला. लास्ट टायमूय सांगले एक फॉल्स एक्सिडेंट केसीन तांणी हे केले आनी कालचे जे स्टेटमेंट आसा काय तुमी कांय स्पोक्स पर्सनाचे पर्सनल अटॅकूय पळयले लास्ट 2-3 दिसां भितर. आय मीन अशें पर्सनल राजकारण आमी केन्ना करूना. आय हॅव डन माय मास्टर्स इन कॉन्स्टिट्युशनल लॉ एंड इंटलेक्च्युअल प्रॉपर्टी रायट. म्हाका एकच सांगन दिसता त्या भारतीय जनता पार्टीच्या स्पोक्स पर्सनाक जो एफओजीजी करून घराणीशाही म्हणून बॉब मारतालो. जाणें म्हणिल्लें की 5-10 people used to name. I won't name them today, but they are cabinet ministers in the present government. जो तांच्या नांवान बॉब मारतालो तेन्ना तो बारीक आशिल्लो. आज तो मोठो जाला, प्रॉबेबली ते पयशे खावन मोठो जाला आसतलो. आय एम ओनली मेकिंग दीस पर्सनल कमेंट बिकॉज द वे ही सेड आमी बोणे म्हणून, आमी शिकूंक ना म्हणून. गरिबींतल्यान एक टिचराचो भुरगो जावनी आमच्या आवय बापायन फक्त एक गजाल आमकां दिली ती म्हणजे शिक्षण. आनी त्या शिक्षणांतल्यान आय बिकम अ सक्सेसफूल लॉयर. सो आय वॉन्ट टू टेल हिम दीस दॅट म्हजो लिगल नॉलेज जी आसा ती म्हाका खंयच्याय पार्टेची दलाली करून मेळूंक ना. ती शिकून मेळ्ळा आनी ती शिक्षणांतल्यान हांव निर्माण जाला. तेन्ना असल्यो गजाली उलोवच्या पयलीं दोनदा विचार करा. You want to understand what my legal acumen is? Let us talk about it in person. But don't make such statements across media and ridicule a person just for political reasons because you are paid salary. So ही म्हजी तांचे कडेन मागणी आसा. आनी खंयच्या लिडरांची नांवां बीन विचारली तुमकां? ना, आमकां बाकीचें कांय खबर ना रे. कित्याक आसा सी I don't want to say anything as far as investigation is concerned. ED has done their investigation. We have carried on we have joined the investigation. And I think beyond this, as far as investigation is concerned, I do not wish to speak. तुमकां कितें आनीक डावट आसा अरेस्ट बीन जावपाचें आसा अशें गोंयांत? पळोवया रे, पळोवया. केलो जाल्यार म्हाकाच कळटलें. आज ह्या उलयला तातूंतल्यान म्हाकाच कळटलें. कारण ज्या तरेन विक्टिमायजेशन चल्लां ऑफ अ पर्टिक्युलर कम्युनिटी, इट इज नॉट डन. It is not done. That why only particular community leaders were called to me. It is not done. It's a clear-cut message. आणि हे जर आमच्या कम्युनिटीतल्या लोकांक दिसना, आय एम सॉरी. आज म्हजे बरोबर सारस्वत आसा, म्हजे बरोबर कॅथलीक आसा, म्हजे बरोबर मराठा आसा, म्हजे बरोबर सगळे लोक आसा. ते इतल्याच खातीर आसा की ते सत्या बरोबर आसा. जाती वयल्यान मतां मागची न्ही, करची न्ही, आनी जाला जाल्यार आमी ते चुकूय म्हणटा. पण आज जाती वयल्यान जर कोणाक विक्टिमायजेशन करता, देन इट इज नॉट फेअर. इलेक्शना खातीर भंडारी समाजाक टार्गेट करता अशें? आय रियली डोंट नो. कोणाच्या मनान कितें आसा तें खबर ना. पूण लोक जे भिरमूट कशें भोंवताले आतां दिसलो म्हाका. भिरमूट आतां दिसली, आज नाशिल्ली, वयर आशिल्ली. सो भिरमूट इज कम हियर. ती भिरमूट कोणी हांगा धाडल्या पळय ती आमकांय खबर आसा. त्यो भिरमूट सदांच गिरट्यो घालता आनी ती गिरट ती घालत आतां नाशिल्ली, आतां आयल्या. तुमकां खबर आसा, इज नॉट फ्रॉम मीडिया बट ही इज वेरी हैप्पी टू बी हियर. अमित जी, आज पूछताछ के लिए बुलाया गया था, क्या रीजन था कि कलेक्शंस में? ईडी की इंक्वायरी चल रही है, ईडी अपना काम कर रहा है. ईडी कह रही है very shocking incident of political leaders being summoned by the ED from Delhi has occurred in Goa. आणि म्हाका दिसता की आज ईडीने समन्स इश्यू करून आमी जे पयर आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे गजाल आमी सांगताले, इंडिया पार्टीज एकठांय जावन जे गजाल आमी सांगली की BJP कशें अनडेमोक्रेटीक पद्दतीन डेमोक्रेसी आनी कॉन्स्टिट्यूशन काबार करपाक पळयता, ED, CBI आनी IT वापरून. ताजें म्हाका दिसता लायव्ह एग्जाम्पल हें आसा आज कितें चल्लां पळय तें. हो
भाजपाचो जो वेपन आसा एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ते आज एक्सटॉर्शन डायरेक्टरेट जाला आनी ताजो पॉलिटिकल लिडराचेर दिल्लीच्यान डायरेक्ट एटॅक आसा. दिल्लीच्यान BJP आज भिल्या की दोनूय सिटां तांची पडटा म्हणून, नॉर्थूय पडटा सावथूय पडटा, कितें करपाचें म्हणून तांकां कळना. ते इतले कन्फ्यूज स्टेटान आसा. सो तांच्यांनी आपले फायनल उपाय म्हणून ED वापरला आनी आज गोंयचे कितलेशेच लेटरांक समन्स इश्यू केल्या. दीस इज नथींग बट मजलिंग ऑफ डेमोक्रेसी. This is not about Congress party or Aam Aadmi party. This is a direct threat by the BJP government, the Modi government to the Indian constitution and Indian democracy. सगळ्यांक खबर आसतलें हजारांनी कोटी रुपयाची लूट चल्ल्या रात दीस. खंयच्या सेक्टरान लूट ना म्हणून ना गोंयांत. मायनींग जावं, कन्वर्शन जावं, ड्रग्स जावं, टुरिजम जावं, कोणाकूच ईडी वाटेक वचना. ED इज ओनली टार्गेटींग पॉलिटिकल ओपोनंट्स. हें कितें चल्लां आज इंडियेचें एग्जाम्पल जगभर इंडियेची डेमोक्रेसी वॉज एन एक्झाम्पल ऑल ओवर द वर्ल्ड. बट टुडे द कंट्रीज लायक जर्मनी एंड USA हॅव टू ट्युटर इंडिया ऑन हाव टू सेफगार्ड डेमोक्रेसी. इट इज अ व्हेरी अनफॉर्च्युनेट एंड शेमफूल थिंग दॅट हॅज हॅपन्ड. वी आर ऑल युनायटेड एंड इंडिया पार्टीज टुगेदर will also strongly take a view on this. We are closely monitoring and observing what is happening. But if such type of targeting, political targeting is being done by the BJP, we condemn it. अशें केन्नाच जमना की इलेक्शन कोड चालू आसतना, इलेक्शन डिक्लेअर जाला आसतना दिल्लीच्या ED हांगा समन्स इश्यू करता. ऑलरेडी आमी पळयला 2 मुख्यमंत्र्यांक अरेस्ट केल्या. लिगली डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लिडर्सांक भितर घालता ED. कित्याक तांकां प्रचार करपाचो ना, तांचे कडेन आनी कांयच ना. म्हारगाय आउट ऑफ कंट्रोल गेल्या, भ्रश्टाचार आउट ऑफ कंट्रोल गेल्या. कसली गॅरंटी 15 वर्सां पयलींची दिल्ली ती शेळयल्या. नव्यो गॅरंटी लोक एक्सेप्ट करपाक रेडी ना. आनी हे गजाली खातीर आज काँग्रेस पक्षाचे अकाउंट्स फ्रीज केल्या, जेणे करून ऑपोजिशन पार्टीन प्रचारूच करप न्हय. आम आदमी पार्टीचे लिडरांक अरेस्ट केल्या EDन. म्हणल्यार आनी ऑपोजिशन आवाजूच नाका. जो मनीस आवाज काडटा तांकां ED, जो मनीस आवाज काडिना आनी जो मनीस EDक भिता तांकां BJP घेता आनी व्हायट वॉश करता. आमी नवीन जिंदालाची गजाल पळयल्या, कशें ताजेर कोळशे घोटाळ्याचो BJP आरोप करतालो, ताका आज BJPन एक्सेप्ट केलो. आमी जनार्दन रेड्डीची केस पळयल्या, जाचेर EDन हजारांनी कोटी रुपयाचो घोटाळो आसलो, ताकाय BJP एक्सेप्ट करता. BJPक प्रत्येक मनीस उपकारता. जे लोकांचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप केल्ले ते BJPन गेल्या आनी ते संत जाल्या. पण जे लोक तांचे विरोधान उबे रावता आनी आवाज उखलता तांकां ED, CBI, IT वापरून ते प्रेशरायज करता. म्हाका दिसता लोक हाका सारके वेळार उत्तर दितले. कित्याक तूं कोणाकूय प्रेशरायज करूंक शकता. तूं 1 मनशाक, 2 मनशाक, 3 मनशाक प्रेशरायज करूंक शकता. इंडियेचे डेमोक्रेसीक आनी लोकशक्तीक प्रेशरायज करूंक शकना. आनी हाजें उत्तर म्हाका दिसता येता काळान देशाची जनता तांकां दितली. भंडारी समाजाचे ते पळय आज जे आमी पॅटर्न जर पळयला, काल जी समन्स येवपाचो पॅटर्न पळयला, इट इज क्लियर की दिल्लीच्यान स्वताच्या राजकीय स्वार्था खातीर एक पर्टिक्युलर समाजाचे लिडर्सांक टार्गेट करप, मागीर तांकां वशान घेवपाचो प्रयत्न करप आनी ते समाजाचेर आपलें वर्चस्व कशें आसा हें दाखोवपाचो प्रयत्न करप. हें हातूंतल्यान पॅटर्नान क्लियर आसा. हाजेर आनी कांय कोणें व्हडले उजवाड चड घालपाची गरज ना. कित्याक होय आतां प्रयत्न आसा की इंडिया अलायन्साक ते भिल्या म्हणून आम आदमी पार्टीचेर प्रेशरायज करप, तांकां फोडप आनी तांकां आपल्या बरोबर घेवप. कित्याक ना जाल्यार BJPक आपली डिफीट क्लियरली दिसल्या. आपूण हरता, आमी घरा वता म्हणून जाल्यार तांचे कडेन कांय ना. शेळेल्लो स्क्रॅपाचो माल हाडून विकपाक दवरला तांच्यांनी. आनी हे गजाली खातीर म्हाका दिसता आज निम्माणो तांकां सहारा घेवचो पडटा तो असली एजन्सी ज्यो आज पपेट एजन्सी जाला. एक वेळ आसतालो सेंट्रल गव्हर्मेंट सुद्दां आसतना लोकांक इन्कम टॅक्स, CBI किंवा ED असले एजन्सीचेर एक विश्वास आसतालो, बाबा निष्पक्ष प्रोब करतले म्हणून. पण आज कॉमन जनतेक खबर आसा की ह्यो एजन्सी फक्त पॉलिटिकल पपेट जाल्या, पॉलिटिकल ओपोनंट्सांक टार्गेट करपाक. आनी परत एकदां सांगता, लोकांनी विचार करचो. हे खंयचे एका पार्टीचे, दुसऱ्या पार्टीचे किंवा एका लिडराचे, 2 लिडराचे, समाजाचे, कम्युनिटीचे, रिलिजनाचो प्रश्न ना. हो प्रश्न आसा देशाचे लोकशाहीचो. हो प्रश्न आसा देशाचे संविधानाचो. We are under direct India's democracy and India's constitution is under direct attack by this fascist Nazi regime of BJP. आणि हे सेम गजाल जर आज आमी पळयत आनी हिस्ट्रीची जर बुकां वाचत जाल्यार सेम पद्दतीन हिटलरानूय नाझी पार्टी जेन्ना वयर सरलेली हिटलराची, सेम पद्दतीन आपल्या विरोधान जे आवाज आसले तांकां सगळ्यांक काबार केल्ले. ते जर्मनीक कळपाक खूब वर्सां गेली की हिटलरान देश काबार केलो म्हणून. म्हाका दिसता आमच्या देशाचे जनतेक खूब बेगीन कळ्ळा की आमचो देश धोक्याच्या डिरेक्शनान हे BJP व्हरता म्हणून.
ओके. आणि भंडारी समाजाक जे